प्रेज लॉर्ड जीसस, हालेलुया. सर्वेस्पराची जोय. आयचे विषय जावन आसा इमॅन्युअल, आमचे सोवे देव. सुरवातेक आमी एक मागणे करूया. सर्वेस्परा देवा बाबा, हांव हें मागता की हे आयकोप्या लोकांक जी काळजां उगड आनी हें उतर तांचे काळजान भितर सरोन बदलकाय येवं दी म्हण जेजूच्या नांवान. बायबलान वचुया. शुभ वर्तमान मातेवान 1:22-23 जे म्हणटा, सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चेडूं गोरबेस्त जातोलें आनी ते एका पुताक जल्म दितोली आनी ताका इमॅन्युअल म्हणजे आमचे सोवे देव अशें नांव घालतली. हे उतर पालोन येवचे खातीर हे सगळें घडलोलें. आतां हे उतर जे हे सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं उलयला ते प्रवादी जावन आसा इजायास प्रवादी आदले करारांतल्यान. आनी आदले करारांतल्यान जायत्या प्रवादीन जेजूचो जल्माचो दिसाचेर संदेश दिल्लो, बाकितां दिल्ली. एक प्रवादी आयजेया 700 वर्सां पयलीं जेजूचो जल्माचो दिसाचेर संदेश दिल्लो. मागीर मेलकाय प्रवादीन संदेश दिल्लो की जेजूचो जल्माचो दीस येतलो म्हूण एक आंकवार चेडूं गोरबेस्त जावन एक चेड्याक, एक पुताक जल्म दितली म्हूण, आनी ताजें नांव इमॅन्युअल म्हूण आसतली, म्हणजे आमचे सोवे देव. आतां सर्वेस्पर देवा बापान आमकां ताजो पूत दिलो. आमी ह्या म्हयन्यान जेजूचो जल्माचो दीस मनयता. एक एक घरान आमी गोठो करता, नोखेत्रां लायता, एकामेकाक मागणें करता. कित्याक देवान आमकां ताजो पूत दिलो? कित्याक जेजू स्वर्गाराच्या मोहिमाक सोडून ह्या पृथ्वीचेर जल्म घेतलो? हे शिकवणीन आमी चॅक करतली देवान कित्याक आमकां ताजो पूत दिलो म्हूण. आतां जायते आदले कराराचे प्रवादीन जे कोण बाकितां दिल्ली ते संदेश सगळे जेजून ह्या पृथ्वीचेर येवन सगळें खरें केली. एक प्रवादी म्हणटालो की एक बायल गोरबेस्त जावन, आंकवार चेडूं गोरबेस्त जावन एका पुताक जल्म दितली. आनी एक प्रवादीन म्हणलें की तो चेडो बेथलेहेम शारान जल्म येतलो. आनी एकट्यान म्हणलें की तो चेडो जुदावाच्या कुडांतल्यान देंवतलो. हे सगळे बाकितां जेजू क्रिस्त आनी कोणूच मनीस ना जो हे सगळे बाकिता, हे सगळे प्रोफेसीज आसा ते हे संवसारांत जल्म घेता तेन्ना मनीस जावन येयलो. आतां ह्या वेळार हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका ह्या संवसाराचेर जल्म घेवन येयलो. ह्या जेजूचो जल्माचो दीस एक दीस आसा जो एक खुशालकायेचो दीस, जो एक देवाक आर्गां दिवपाचो दीस, जो एक मागणें करपाचो दीस. कित्याक तो एक खुशाल बरीत दीस आसा जेन्ना सर्वेस्पर देवा बापान आमकां ताजो एकटोच पूत दिलो, एक मनीस जावन. तेका लागून म्हणटा आमचे सोवे देव. म्हटल्यार जेजू पयलींच देव आसलो स्वर्गारान आनी आपले स्वर्गाराच्या मोहिमा सगळे सोडून हालतिकायेन तो एक मनीस जावन येयलो आनी आपल्या इस्रायलाच्या पोरजेन लोकां मदीं रावलो. फुडलो स्क्रिप्चर चेक करूया. जुआंवचे शुभ वर्तमान 1:1 आनी 1:14.
जुआंचे पुस्तक 1:1 औरंबाक सगळे रचने आदी शब्द आसलो आणि शब्द देवा सोवे आसलो आणि शब्द देव आसलो. औरंबाक सगळे रचने आदी शब्द आसलो आणि शब्द देवा सोवे आसलो आणि शब्द देव आसलो. आणि 14 वाचूया. शब्द मनीस जावन दिश्टी पडलो आणि अशें ताणे आमचे मदें ठिकाण केले. ताची महिमा आमी देखल्या आणि बापाच्या एकल्याच पुताशी काशा महिमा माये मोगान आणि विश्वासीपणान बोललोलो तो दिश्टी पडलो. आता हे स्क्रिप्चर आमकां सांगता की जेजू जावन आसा शब्द. जेजू जावन आसा देवाचो एकटोच पूत आणि जेजू जावन आसा देव 100% गॉड. तरी पूण तो स्वर्गाराच्या मोहिमेक सोडून ह्या पृथ्वीचेर जल्म घेतलो एक मनीस जावन आणि तो मनीस बापाच्या एकल्याच पुताची काशा मोहिमा माये मोगान आणि विश्वासीपणान बोललोलो तो दिश्टी पडलो. आता हे सासणेचे उतर आसा ती मनीस जावन येलो आणि ह्या पृथ्वीचेर जल्म घेयलो. ताणे कित्याक गेलो? कित्याक जेजू आमचे सवे देव म्हूण जावन येता? बापान तेका कित्याक एक मनीस करून पृथ्वीचेर धाडलो? पयले पॉइंट आसा ती जुआंचे पुस्तकान 3:16 जे म्हणटा खरेंच ताचेर भावार थेवटा त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावंक पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणे संवसाराचो मोग केलो. आता एक कारण आमी हिंगा चेक करपाक जाता. देवान कित्याक आपलो एकटोच पूत संवसाराक धाडलो? कित्याक आमकां तो संवसाराचो मोग केलो म्हूण. देव संवसारांत आता आमी सगळे धर्माचे लोक आसता. तरी पूण दर एकटे लोकांक सर्वेस्पोर देव आहा तो आमकां इतलो मोग करता की ताणे आपले एकटोच पुताक हे पृथ्वीचेर धाडलो कुरसार मारपाक, आमचे पातकाचे भोगसणे मेळपाक. देव आमकां इतली मोग करता की कोणूच मनीस इतलो मोग करपाना की आपल्याचो पूत आमकां दितलो कुरसार मारून दिवपाक. तरी पूण आमचो सर्वेस्पोर देव आसा तो, आमचो स्वर्गीचो बाप आसा तो आमकां ताजो एकटोच पूत दिता. कित्याक? तो आमकां इतलो मोग करता म्हण. तो इतलो मोगान बोललोलो की ताणे चिंतूक पासून ना आपलो पूत दिवपाक, एकटोच पूत दिवपाक. सो ते मोटिवेशन म्हणल्यार कितें? देवान कित्याक आपल्या पूत दिलो? कित्याक तो आमकां मोग करता म्हण. फुडलो पॉइंट मार्कोचे पुस्तकान 1:14 ते 15 जुआंवाक दवरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्या गेलो आणि थंय देवाच्या राज्याचे शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलोलो काल भरलो आणि देवाचे राज येवचे जालें. जिवीत बदलात आणि शुभ वर्तमान मानून घेयात. पोतून वाचता. जुआंवाक दवरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गॅलिल्या गेलो आणि थंय देवाच्या राज्याचे शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलेलो काल भरलो आणि देवाचे राज येवचे जालें. जिवीत बदलात आणि
शुभ वर्तमान मानून घेयात। जेजू ह्या प्रितुमेचेर येला इमॅन्युअल जावन, आमचे जवे देव जावन कितें करपाक, ताजी स्वर्गीच्या बापाची खोशी करपाक आनी तें कितें आसलोले शुभ वर्तमान परगोट करूंक दर एकटी मनशाक ह्या प्रितुमेचेर शुभ वर्तमानाक परगोट करूंक। आता हे उतर हे शुभ वर्तमान आसा तें म्हळ्यार कितें, गॉस्पल म्हटल्यार कितें। जेजू दर एकट्या मनशाक सांगता, आयज पासून सांगता दर एकट्या मनशाक की स्वर्गारान वचपाक आनी हुंयचीच वाट ना, आनी कोणूच मनीस ना, फकत जेजू आसा। तेका लागून तो सांगता नेमलेलो काळ बोल्लो आनी देवाचे राज येवचे जाले। जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात। आता आमी हे संवसारांत आसतना जियेतना तेन्नाच आमकां वेळ मेळटा शुभ वर्तमान मानून घेवपाक आनी जिवीत बदलपाक। मरण जायन कांयच वेळ आसपाक ना। मरण जायन आमची नशीब आसा ती चेंज करूंक जायना, बदलपाक जायना। आता आमी इतले पाटी मरणाक वयता आनी तांचे दारान बायबल मरणाचो दीस उक्ती जाता, नाल्यार मरणाचे दीस पयलीं तो मनीस जियेता तेन्ना बायबल एक जाग्यार आसता आनी ताजेर धूल भरता, आनी मागीर मरण जावन पयले दिसाक बायबल उगडटा आनी मागणें म्हणटा। अशें सारकें न्हय, कित्याक जेजू हांगा सांगता की आमी जिवीत आसतनाच जिवीत बदलूंक शुभ वर्तमान मानून घेवपाक। इतले जाण मरणाचे दिसाक मागणें करता, बरे गुण केल्ले ते उगडास करता ते लोकांन, पूण हे कांयच आमकां सासण्याचे जिवीत दिवपाचे कांयच येना, कित्याक नाल्यार जेजू कुर्सार मरपाचो नासलो। आमी सपोज बरे गुणाचेर नाल्यार दुसऱ्या लोकांची मागण्याचेर स्वर्गारान पावताली जाल्यार जेजू कुर्सार मरपाचो नासलो। ताका लागून ताणें हे प्रितुमेचेर जोलोवन घेयली, ह्या प्रितुमेचेर मनीस जावन येलो, ह्या प्रितुमेचेर इमॅन्युअल म्हळ्यार आमचे सवे देव जावन येलो देवाचे सोत सांगपाक, देवाचे शुभ वर्तमान परगोट करपाक। आनी हे शुभ वर्तमान आसाचे केन्नाच बदलपाक ना, आनी कांयच शुभ वर्तमान ना, आनी कांयच वाट ना, आनी कांयच मागणें ना, आनी कोणाचूच नांव ना जो आमकां स्वर्गारान वेता, फकत जेजूचो नांव। फुडल्या स्क्रिप्चरान आमी परतून चेक करूया। जुआंवच्या पुस्तकान 14:6 जेजून ताका अशी जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं। म्हटल्यार जेजू आमकां हिंगा सोत सांगता की तेजें नांव सोडून, ताका सोडून कोणूच बापाशी वचना। कोणूच मनीस कितलोय बरो जावं, कितलोय बरे गुण करूं, कितलेय मागणें करूं, कितलेय चॅरिटी वर्क्स करूं, खंयची धर्मान आसूं, ताजे बरे धर्म आसा ते एक भाणशिरे कशे देवाचे पवित्र मुखार। इजायास प्रवादीन वचुया पुस्तकान 64:6 जे म्हणटा, मेली बोश्टवळ्ळी मनशां आनी सोमेस्त जाल्यां आमच्यो प्रमाणीक कोरण्यो भाणशिऱ्या सारक्यो। सोगलीं आमी पानावरी सुकून पडटा आनी आमच्या खोट्या कर्तुबाक लागून वाऱ्यान आमी उबून वेता। हे स्क्रिप्चर, हे उतर आमी सांगता की आमचे बरे कोरण्यो आसा ती भाणशिरे कशे। देव इतलो पवित्र आसा
की आम्ही एकूय पातो केल्यार, एक बारीकसो फोट सांगल्यार आणि 100 बरे गुण केल्यार ते एक फोटिंगपणाक लागून आमी इन्फेर्नान वयतली म्हूण. ताका लागून सर्वेस्पर देवान आपल्या एकटोच पुताक ह्या प्रितुमेचेर धाडलो, इमॅन्युअल, आमचे सगळे देव जावपाक, हे शुभ वर्तमान परगोट करपाक. आणि आमी हे संवसारान आसतना जियेतना तितलोच टायम मेळटा. मरण जायन टायम आमची काबार जाता, वेळ सोंपता. मरणाचे पयलींच आमकां टायम आसता. इतले सोपे आसा ते शुभ वर्तमान की एक भुरगे पासून समजणी येवपाक जाता. जिवीत बदलून जेजूच्या नावाचेर पातयेन रावात. तुझे बरे करणेचेर पातयेन राव नाकात. तुझे मागण्याचेर पातयेन राव नाका. दुसऱ्याचे मागण्याचेर पातयेन राव नाकात. तुझे धर्माचे नावाचेर पातयेन राव नाका. कित्याक झोडटीचो दिसाक सर्वेस्पर देव बापा आसा तो एकूच प्रश्न विचारतालो, तुवें म्हजो पुताक पातयेल्लो या ना. जायते लोक जेजूक मानतात पूण ताचे बरे गुण्याचेर पातयेन रावतात. दोन्ही जाय तांकां, जेजूय जाय, तांचे बरे गुणूय जाय. पूण अशें न्हू, 100% जेजू. आमची सोडवण आहा ती 100% जेजू क्रिस्त. जोआचे पुस्तकान 10:10 चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलो तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर, परिपूर्ण जिवीत मेळचे खातीर आयला. आनी एक पॉइंट आसा, जिवीत आमकां परिपूर्ण जिवीत मेळपा खातीर जेजू ह्या संवसारांत मनीस जावन येयलो. जेजू इमॅन्युअल, आमचे सगळे देव जावन येयलो. जो लोक जेजूक स्वीकार करता, तारो घेता, जो लोक शुभ वर्तमान वळखून घेता, जिवीत बदलून जेजूचेर पातयेन रावता, तांकां परिपूर्ण जिवीत जेजू तांकां दिता. आता परिपूर्ण जिवीत म्हटल्यार कितें? परिपूर्ण जिवीत म्हटल्यार आमच्या जिविताची दर एकली भाग आसा ती जेजू बदलकाय हाडपाक सोदता. जे आमचे पातक आसा ते जेजू काडूंक सोदता आनी बदलकाय हाडपाक सोदता. आमची मनान कसली फोटिंगपण भरली आसा ती देवचारान आमकां फोटिंग सांगून आमची मनान भरलेली आसा जाल्यार जेजू आपल्याचे उतर घेवन, आपल्याचे सोत घेवन, आपल्याची उजवाड घेवन आमचे मनान सोत भरूंक सोदता. अशें आमकां लोडू लोडू परिपूर्ण जिवीत मेळटली. आता हे परिपूर्ण जिवीत जेजू आमचेर फोर्सान करूंक जायना. आमचे परवानगी बगर आमकां परिपूर्ण जिवीत आसा ती मेळपाक जायना. आमची जिवीत बदलपाकूच जाय. आमचे सायडींतल्यान आमकां आमची जिवीत बदलूंकूच जाय. आमची काळीज आसा ती बदलूंकूच जाय. आमचे पातक आसा ते सोडूंकूच जाय. पातक सोडनासतना बेश्टी जेजूचेर पातयेन रावपाक जायना. कित्याक मागीर हे परिपूर्ण जिवीत आमकां मेळपाची ना. एक लोक जेजूक मानतात पूण मूर्ती पुजा करतात, गाडेपण करतात, दोन्ही करतात. जेजू म्हणूय मानतात आनी मूर्ती पुजाय करतात. एक लोक सोरो पिता, एक लोक पोजोडपण घेवन बसता, एक लोक गाडेपणान आसता. हे सगळे सोडूंकूच जाय, नाल्यार आमकां ती मारक पडटली. जेजू आमकां लागून कुर्सार मेलो आनी आमची पातक सोडूंक दिवपाक जायना. कित्याक जेजू येता, जेजू एक देव जालो आसलो, देव आसलो आनी स्वर्गीच्या मोहिमे सोडून ताणें एक इस्रायलाच्या नॅझरेत शारांत मनीस जावन येयलो, स्वर्गीच्या बापाची खोशी केलो
आनी कुर्सार वचोन मेलो आमच्या पातकांक लागून। तेका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की इतलोच टायम आसा मन बदलपाक, जिवीत बदलपाक, पातक सोडून दिवपाक आनी देवाच्या नांवाचेर, जेजूच्या नांवाचेर आपल्या तारोकाक लागून पातयेन रावपाक। हेर सगळी वस्तू, हेर सगळी नांव, हेर सगळी मागणे आसा ते सोडून दी आनी फकत जेजूच्या नांवाचेर पातयेन राव। तिमोथीच्या पुस्तकान 2:19 दुसरो भाग आसा तो, जी कोण सोम्याचे नांव घेतात तांणी खोट्टेपण पयस करचें। हिंगा हे उतर आमकां सांगता, सपोज आमी जेजूचे नांव वडगून घेता, आमी बिलीवर म्हूण म्हणटा आनी आमी पातकानूच रावल्या जाल्यार मागीर आमची सोडवण डेंजरस जातली, आमची इरफेनान वचपाची चान्स आसा। आता हिंगा सांगता, सोम्याचे नांव घेतात तांणी खोट्टेपण पयस करचें। ताका लागून सगळी आमची पातकां आसा ती, सगळी आमची मुर्ती पुजा आसा ती, सगळी आमची घाडेपण आसा ती, सगळी आमची पोजोडपण आसा ती, सगळी आमची सोरो लागता ती सगळी सोडून दिवन जेजूचे नांव आमी घेतात जाल्यार आमी पातकां सोडून दिवपाची म्हण। आनी लास्टाक निमाणो पॉइंट आसा तो, जेजू कित्याक येता? इमॅन्युअल, आमचे सगळे देव जावन आमचे मोदें, मनशा मोदें संबंद करपाक, आमचे मोदें संबंद करपाक। तो देव मनीस जावन येयलो, आमच्या इस्रायलाच्या पर्जेन रावलो, मनशा बराबर संबंद करपाक आनी संबंद वाडपाक। आमचे कडेन संबंद करपाक येता आमचो देव, मागीर आमी कितें करतात? ह्या म्हयन्यान आमी जेजूचो जल्माचो दीस मनयतात, पूण आमी जेजूचो नांव वडकून घेतात, आमी पातकां सोडून दितात, आमी धर्मांत, आमी खंयची धर्मान आसा ती, जे फॉल्स डॉक्ट्रीन आसा ती, आमची सगळे दुसरी शिकयता ती, शुभ वर्तमान सोडून दुसरी वर्तमान दाखयता, दुसरी वर्तमान शिकयता, ते आमी सगळे सोडून दिवपाक रेडी आसपाक जाय, तयार आसपाक जाय। कित्याक इतलोच वेळ आसा सोडवण मेळपाक, आयजूच आसा तो दीस, मरणाचो दीस केन्ना येतलो तो कोणाच्यांनी सांगपाक जायना। एक नेणटो मरण वयता, एक जाणटेलो मरण वयता, एक एक्सिडेंटान मरण वयता, एक निनादूनच मरण वयता, कोणाची फाल्यांची गॅरंटी ना। फाल्यां एक दीस म्हळ्यार कोणाच्यान सांगपाक जायना म्हाका आनी एक दीस आसा म्हूण सोडवण मेळपाक। ताका लागून हांव तुका सांगपाक सोदता हे सगळे आयकप्या लोकांक, इमॅन्युअल म्हटल्यार आमचे सगळे देव, देव मनीस जावन येयलो आमच्या सोडवणा खातीर, आमकां शुभ वर्तमान परगटूंक आनी ह्या जिवितांत आमकां वेळ दिता सर्वेस्पर देवा बापा आमची जिवीत बदलपाक आनी जेजूच्या नांवाचेर, ताच्या एकटोच पुताच्या नांवाचेर पातयेन रावपाक आनी मागीर आमकां सासणाचे जिवीत मेळटली। आमेन। सर्वेस्परा देवा बापा, हांव मागता ह्या आयकप्या लोकांक तुजी सोत आसा ती तांचे काळजा भितर तोपोन, ताचे काळजान पुरायेन बदलकाय येवं दी, तांचे जिवीत बदलचें म्हूण आनी तुज्या पुताचे नांवार पातयेन रावतली म्हूण हांव जेजूच्या नांवान मागता। आमेन।